IIT क्वार्टरान येता म्हणून कळ्ळां तेन्नाच्यान तुमची मिटींग जाली नंतर आनी आमी एज अ आरजी हांव आनी ग्रामस ते गांवचो म्हणून हांव जेन्ना आमी हे सायनिंग कॅम्पेनाक भोंवपाक लागले जाल्यार एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळो लोकां कडल्यान की लोकांक कित्याक नाका. म्हाजे हिसपान चडशे आतां हांव 5-6 दीस कंटिन्युअस टायम काडून म्हणटसो बेतोडे एरियेन भोंवता कारण की हे गांवची क्वार्टराची ऑलरेडी सायनी आमकां मेळटल्यो हाडून दिता म्हणून सांगलेले आसा. तश्योच बेतोडेच्यो जावं निरंकालच्यो सायनी आमी लोकांची घेवया म्हणून लोकां कडेन डिस्कशन केलें आनी आमकां कळोन येयलें की चडांत चड लोकांचो कन्सर्न आसा तो नेचरा खातीर. वायल्ड लायफ डिस्ट्रक्शन जातलें जावं झाडां कापतलीं आनी ते जाग्यार जी जनावरां आसा ती सरावंडींग सगळ्याक स्पेअर जातली. कारण की जेन्ना आमचे च्यारी बाबान म्हणलें की तुमी फक्त कोडार बद्दलूच उलयता म्हणून, पूण आमी जेन्ना सायडीच्यान पळयता तेन्ना आमकां अशें दिसून येता ही कोडार म्हणल्यार फक्त एक बाउंड्री दिसता. ही बाउंड्री झाडांक जनावरांक लागना. म्हणजे भायल्या लोकांक तुमकां जसो भंय आसा की हांगासर आपले पीक नश्ट जातलें जावं जनावरांक लागून जो भंय आसा तसोच भायल्या लोकांक भंय सेम तसोच भंय आसा. आनी काल सुद्दां हांव पाळलान आशिल्लो, पाळलान म्हणटा त्या गांवांत, जाल्यार हो दोंगर जो सोंपता मदीं कांय ना सगळें रानूच आनी तो डायरेक्ट पाळलान ती घरां आसा. म्हणटकीर त्या लोकांचें म्हणणें अशें आशिल्लें की इतले व्हडलो 14 लाख स्क्वेअर मिटर जागो जर कापून IIT येता जाल्यार ही जनावरां बाबा खंय वयतलीं. पयलींच आमकां गोंय रेडे जावं बिबटे त्रास करता म्हणून, जाल्यार तितून हें आनी 10 पटींनी आनी वाडटलें म्हणून. सो हो असो लोकांचे विचार आसा. आमी खूब लोकां कडेन उलयले आनी चडशे लोकांनी म्हाका म्हणटा तशें कुणीच म्हाका जाय म्हणून अशें आयकोना कोणाच्यान. सगळ्या लोकां खातीर नाका तशी जावं कोणा खातीर अशें सुद्दां ना की फाल्यां IIT येयलो जाल्यार आपूण दुकान घालून बसतलो आनी कितें धंदो घालतलो अशे विचार सुद्दां कोणा कडल्यान आयकोना हांवें. आनी एक गोश्ट हांव स्पेशली सांगूंक सोदता विचार आशिल्लो. बेतोडा निरंकाल पंच कोडार जी ग्रामपंचायत आसा हांव तितून बायोडायवर्सिटी कमिटीचो मेंबर आसा. जाल्यार म्हाका दिसतालें की आमी एक बायोडायवर्सिटी एक सर्वे कंडक्ट करचो हे 63/2 चेर आनी तुमची म्हाका हेल्प जाय की हे जाग्यार कसल्यो स्पिशीज आसा जावं रेर एनिमल्स कसलीं जावं मेडिसिनल प्लांट्स म्हणून झाडां वेगळी तरेची जी रेर स्पिशीज आसा ही आमी एक रिपोर्ट करून आमी बायोडायवर्सिटीक सबमीट करुया जेणे करून हेचेर आनी बदल पडटले म्हणून तशें. ओके, थँक्यू.